Numbers 8 continues the unfolding story of Israel's journey from slavery to becoming God's consecrated people. In this chapter, the focus turns to purity, dedication, and divine order, essential elements for a people called to carry the presence of God. The chapter begins with God giving Moses specific instructions for the golden lampstand, reminding Israel that his light must always shine in their midst. This symbolizes God's guidance, clarity, and holiness illuminating their path through the wilderness. Then the chapter shifts to the consecration of the Levites. The Levites were chosen as servants set apart for sacred ministry at the tent of meeting. Their purification, washing, sacrifices, and laying on of hands, shows that serving God requires both inner holiness and public commitment. God makes it clear that the Levites are given to him in place of the firstborn of Israel. This reveals a deep truth. Every act of worship, every offering, and every servant is ultimately God's possession and God's grace. Chapter 8 ends by explaining the age and responsibilities of the Levites, showing that God is a God of order, structure, and intentionality in worship. In summary, Numbers 8 is about light, God guiding his people; purity, a people set apart for holy service; dedication, lives surrendered to God's purpose; order, worship done according to God's design. It is a reminder that God not only saves his people but also shapes them, purifies them, and assigns them sacred roles in his unfolding plan. लोकगणतीच्या पुस्तकावेले वाचप. आवेसवर 8. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, आरोनाक सांग, तूं दिव्यस्थानाचेर 7 दिवल्यो दवरतना तांचो उजवाड फुडल्यान पडटा तश्यो त्यो दवर. आरोनान हाका पाळो दिलो आनी दिवल्यो दिव्यस्थानाचेर फुडल्यान दवरल्यो. सर्वेस्परान मोइजेसाक दाखयलोले ते परी वयर तावन सकल दिव्यस्थान पेटलोल्या भांगाराचे केल्लें. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, लेवितांक हेर इस्रायल परचे मदले कुशीन काड आनी शुद्धी कर. हे परी तांचेर शुद्धीच्या उदकाचो शिवोर मार आनी सगळे आंग तासूंक लाय आनी आपली वस्त्रां धुवूं दी आनी रिती प्रमाणे ते शुद्ध जातले. मागीर ते एक पाडो घेवन येतले आनी ते मिसळ केल्ले थारायलोले पीठ ओरोवाचे बेटेक आनी फारीकपणाचे बेटेक आनी एक बैल घेवंक जाय. उपरांत सगळे इस्रायल परजेक एकठांय आनी लेवितांक सर्वेस्पराच्या जमातीच्या तंबू मुखार उबें कर. इस्रायल परजा लेवितांचे तकलेर आपले हात दवरतली आनी आरोन तांकां इस्रायल परजेचे एक खेरीत देणे कशें म्हजे सेवेक भेटयतलो. लेवीत त्या 2 बैलांचे तकलेर आपले हात दवरतले, एक फारीकपणाचे बेटेक वेतलो आनी दुसरो ओम बेटेक. हे परी लेवितांची शुद्धीची रीत जातली. म्हाका एक खेरीत देणे कशें तांकां भेटय आनी आरोना आनी ताच्या पुता खाल ते आसतले. हे परी लेवितांक बाकीचे इस्रायल परजे मदले कुशीन काड आनी ते म्हजे जातले. आनी तांची शुद्धी करून आनी म्हाका तांची भेटवणी जातच ते म्हज्या जमातीच्या तंबूचे सेवेक पुरते जातले. सर्व इस्रायल मालगड्यांचे बोलदेक हांवें तांकां मागून घेतल्यात आनी ते म्हजे एकल्याचेच. इजिप्तांत हांवें सगळ्या मालगड्यांक मारले तेन्ना दर इस्रायल घराब्यांतलो मालगडो हांवें म्हजोच कसो भेटोवन घेतलोलो. तेच परी
जनावरां मदलो मालगडो. आतां हांव तांची बदली करता आनी लेवितांक म्हजे करून घेता. आनी इस्रायल परजेचे एक देणे कशे तांकां जमातीचे तंबूचे सेवेक आरोन आनी ताच्या पुतांच्या ताब्यांत करता. इस्रायल परजा म्हज्या तंबूशी चड लागीं सरल्यार तांकां वायट जातलें. देखून आरोनाच्या आनी ताच्या पुतांच्या आसऱ्या खाल लेवीत थंय सेवा करतले. सर्वेस्परान मोइजेसाक फर्मायलोले ते परी मोइजेसान, आरोनान आनी सगळे परजेन लेवितांक सर्वेस्पराक भेटयले. लेवितांनी आपली शुद्धी केली आनी वस्त्रां धुली. आनी आरोनान तांकां सर्वेस्पराक एक खेरीत देणे कशें भेटयलें. ताणें तांची शुद्धीची रीत पाळली. सर्वेस्परान मोइजेसाक फर्मायलोले तितलेय परजेन केलें. म्हणटच आरोना आनी ताच्या पुता खाल लेवीत जमातीच्या तंबूची सेवा करूंक पुरते जाले. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, 25 वर्सां भरतच दर लेवीत म्हज्या जमातीच्या तंबूत सेवा करतलो आनी 50 भरतच तो विसव भोगतलो. त्या उपरांत ताच्यान आपल्या सांगाती लेवितांक मजत करूंक जाता. दुसऱ्याच्या जाग्यार कसो पूण आपलेच हस्तोंगी कसो न्हय. हे परी लेवितांचे कायदे तूं थारायतलोय.